सातांचे पुरसांव सुरू जालें शेकळे जाले हांगा. आदी जायते सांतांच्यो मुर्ती आसल्यो हांगा. आतां फकत 31 मुर्ती आसा. हें सातांचें पुरसांव सुरू केलें. ताचो मुखेल हेतू म्हणल्यार हे सांतांची देख घेवन आमी जेजू भाशेन जावंक, जेजूचे वाटेन चलूंक, जेजू भाशेन दुसऱ्यांचे पांय धुवंक, जेजू भाशेन जेजून आमकां नवीं मनशां जावंक, पातकी जिविताक पाठ करून दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोललेलीं जावंक, देवाची खुशी करतेलीं भुरगीं जावंक आमकां ही वाट दाखयली. आनी ते वाटेन चलूंक हे सांत भक्त वावुरले आनी ते देवाशी पावले बरें करून. दुसऱ्या सवेन देवाचें सारकें सुरोपाय पडून तांकां मानान लेखून मोगान वागोवन ते एक संवसारांत देवाच्या एकवटान जियेले आनी ते देवा बराबर मरून आसात. आमकां तेची देख घेवन आमी देवाच्या एकवटान ह्या संवसारांत जिवन दुसऱ्याचो हुस्को धरून मोगान जिवन जेजून दाखयल्ले वाटेन दुसऱ्यांचे पांय धुवन सेवा करून दुसऱ्यांक बोगसून समजून आनी पातकांतले मेकळे जावन आमचें जिवीत जिवंक आमची जेजूच्या शिसांक अवग्रास करूंक ही परब हांगा चलता. हे परबेक समयार जायतो लोक हांगा येता. जायतीं जाणां आख्खे गोंयची लोक हांगा येता. हांगा एक मुख्य विशय आमी सांगता तो नव्यान जल्मून नवी मनशां तुमी जावंक उजवाडाच्यो करण्यो करूंक ही आमचो हो विशय. लोकांक सांगूंक जिवीत बदलात आनी नवें जिवीत जियात, नवी रोजनां जायात, नवी मनशां जायात. आयज आमी हे पिराजिताचे साताचे पुरसांव करून हांगा आयल्या. आनी आयज आमी 3 वाचपां आयकल्या. पयले वाचप एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले. एसेकियल म्हणटा, देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंडाशी पोत्तून हाडलो आनी थंय उंबरांतल्यान उदक वेता तें म्हाका दाखयलें. थोड्या वेळान हे उदक पांयांच्या खुब्याशी पावले, टू द एंकल ऑफ द फूट. आनी थोड्या वेळान हे उदक दिम्याशी पावले. आनी ते उपरांत आनी 1000 भर आत मेजल्या उपरांत ते जांगळा वयर पावले. आनी ते उपरांत थंय न्हंय जाली आनी ते सगळ्याक पावले. आनी ते पावता थंय जिवीत येयलें. आनी ह्या वाचपांतल्यान देव आमकां कितें सांगूंक सोदता? भावनो भयणीनो, हे जे एसेकियलान उदक देखलें पयले थोडे, मागीर न्हंय जाली. ते उदक म्हणल्यार हे देवाची बरी खबर, द गॉस्पल ऑफ क्रायस्ट. आणि ते जेरुसलेमचा ते सगळ्या संवसाराक पावले. आणि उदक पावले थंय, एक जेजूची बरी खबर पावली थंय. ताणें देणी दिली आणि पदवी दिली. ते उदक हे उतर जेजूची बरी खबर पावयतल्यार ताणें पदवी दिली.
could I request you, please don't move. One side. आणि हे देव मंदिर म्हणतात और टेम्पल तो जेजू ख्रिस्त आणि देर म्हणटाय तेवूय जेजू ख्रिस्त. जेजूची ही बरी खबर, जेजू जावन आसा देवाचे उतोरचो मनीस जालो आणि जेजूची बरी खबर जायत्या मनशांनी आख्या संवसाराक पावयली. तातले थोडे जाण जाणे ही जेजूची बरी खबर संवसाराक जायत्या जाग्यांचेर पावयली तांचो आज आमी उगडास करता. आणि ही खबर पावयली थंय जिवीत मेवले. कित्याक एब्रिहाम बरयल्ले चिटी 4थ्या अवेसरान 12वे वडीत अशें मेवता, देवाचे उतर जिवे सुटसुटीत पोतमेन बोलाले दोनूय वाटांनी भासलेली तरवार येवन अदीक भितर रमता. ते जिवीत दिता, जिवीत दिता. सगळ्यांक हे उतर पावता आणि उतर भरगडटा तांकां जिवीत दिता. तुमकां आयज उपट जिवितांत जेजू भरूंक सोदता. कित्याक जेजून म्हणला जुवांच्या शुवर्तमानांत 10व्या अवेसरांत 10वे वडीत चोर येता चोरूंक नागोवंक मारूंक दुस्पट करूंक, हांव आयला तुमकां जिवीत दिवंक उपट जिवितांत भरूंक. जी कोण हे जेजूचे उतर आयकतात आनी चितार आयकप ह्या उतरांतल्यान तुमकां पदवी दिवंक सोदता, तुमकां फेकोरी लावंक सोदता, तुमकां अदीक जिवीत दिवंक सोदता. सासवांच्या कोणेदो भारत असल्यार हे भारतान हे दोंगराक हांगासान तुवें वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो सतमान तेल्याक कांय जागोर जावचें ना. तुवें हे सतमान जाय जाल्यार तूं रडपाचें बंद करतलें. तुजो हो ट्युमर जावं तें मास जावं कितें कुडो आसा तो नाक जातलो. हे ओकल्ट ब्लड हे काळेंशीं रगत भायर पडटा तें बंद जातलें आनी तूं बरी जातली. तुका ऑपरेशन करूंक पडचें ना. आनी तिका एक हे मागणें दिलें, जेजूच्या गायांनी रोगतान म्हाका पेकोवणी मेवली आनी तो कुडो नाच जालो, ओकल्ट ब्लड नाच जाले, हांव बरी जाली. आनी आनीक 2-3 मागणी दिली. गोबायलेक सांगलें तुमी बसात म्हज्या सालांत दवरली ताका आनी हांव इकोजेंतूच आसलो म्हज्या रेजिडेंसांत. हांवें सांगलें हांव हांगाच आहा, तुमी 10 मिनट्यो मागणी करात, मागतना तुमकां मेवलें म्हूण सोदपाक. आयजूच when you pray believe you got it and it is yours हें सांगलें. जेन्ना तुमी कितें मागता तुमकां मेवलें म्हूण सोदपाक आनी तें तुमचेंच जातलें अशें जेजू म्हणटा म्हणलें. तरी मागणें केलें, हांवें मागणें केलें आनी तिका सांगलें आमचो देव विस्वासी, ताणें तुजो कुडो नाच केलो, तूं बरें जालें. आनी ती दुसऱ्या दिसा कोलोनोस्कोपी करपाची आसली. घोव म्हणून लागलो म्हापशां वचपाचो हांगा वरांचेर, हांव मातशें भितर सोदतां, मातशें मागणें परतून कोण. हांवें सांगलें ती बरी जाली, तुका हाडूंक जाय हाड. आनी ती कोलोनोस्कोपी करून गेली. डॉक्टर आल्वारेस म्हापशां खंयच्या एक हॉस्पिटलां येता आनी थंय कोत्ताना ती सोंपोवंक येता म्हणल्यार त्या डॉक्टरान थंय तेच्या लागीं त्या घोवा लागीं विचारलें कित्याक म्हूण तूं हांगा आयल्या. तिणें सांगलें त्याकूय डॉक्टरांनी तेंच सांगलां आनी एडवायस केला कोलोनोस्कोपी कर म्हूण. तेणें सांगलें तुज्या लार्ज इंटेस्टायन आनी स्मॉल इंटेस्टायन हांवें चॅक केला, तुज्या जुंयांत सगळ्याक हांवें चॅक केला, कांयच ना. ती डॉक्टर लुईस मेनेझीस तिजो मेन डॉक्टर, ती थंयच गेली पणजे आनी तिणें सांगलें आमी तेकूय डॉक्टरांनी तेंच पळयलां.
अंडरस्टँडिंग फास्ट जावंक जाय पूण तुजेशी जाला तें कोच्या तिका विचारलें खंय गेली तूं तिणें सांगलें एक काय म्हाका मेळटा ती बरी जाली भावनो भयणीनो हांव हांगा सांजचो म्हाका वेळ मेळटा तेन्ना पासय मारता आय डू वॉकिंग हियर 1.5 म्हयनो सुमार जालो हांव हांगा पासय मारतना हांगा दुसऱ्या स्टेटांची बायलो येतात भुरग्यांक घेवन हांगा भोवंक खेळूंक आतांतले थोडे 2 जाण आमच्या इस्कॉलान येता हांव हांगा प्रिंसिपल आहा ते म्हाका वळखतात म्हाका येवन हात दिवंक लागले हांव तेची नांवां विचारतालो आनी थंय एक धाकटो भुरगो आसलो 4 वर्सांचो तो एका रुमांत रावता तो रुमांत रावता ते रूम हांगा एक भयण्या हातीचो तो रूम आनी हांवें हात दिलो ताका नांव विचारतालो तेजे आवय आयली आनी म्हणूंक लागली तेचे लागीं उलोवंक जायना हांवें तिका सांगलें तुका जाय जाल्यार म्हज्यान एक मागणें शिकोवंक जाता आनी तो आयज उलोवंक लागतलो तूं तयार आसा जाल्यार म्हजे लागीं माग म्हणलें ती म्हणूंक हांव कितेंय करूंक तयार आसा तो उलयता जाल्यार हांवें तिका सांगलें जेजू म्हणटा सांसवाच्या कोणे जो भाट आसले ह्या भाटान ह्या दोंगराक हांगासान तुवें वच म्हणल्यार दोंगर वयतलो आनी तो उलोवंक लागतलो दोंगर मोनेपणाचो वेतलो तो उलोवंक लागतलो आनी हात दवर म्हणलें ताच्या तोंडार आनी मागणें कर जेजूच्या गायांनी आनी रोगतान त्या भुरग्याचें नांव काड म्हणलें म्हाका नांव येना नांव कितें जालें संदीप सालविराक पेकोणी मेवली आनी ताचें तोंड गोडलें आतां उलोवंक लागलो हें मागणें करता आनी तिका सांगलें हांव आनीक 2 वर्सां मारता आनी मागीर येता तें म्हणसो तूं कर आनी तूं सोंपमान म्हणलें ताचें मोग ताचें तोंड गोडलें म्हण आनी हांव गेलो थंय आनी हांवें हात दवरलो आनी मागणें केलें आनी उपरांत एक हुकूम घातलो जेजूच्या नांवान आनी पदवेन हांव हुकूम घालता मोऱ्या आत्म्याक सालविराच्या जिवितांतलो नाच आनी दोळे बंद केले आनी देवाक म्हणलें आर्गा तुका सालविराचें तोंड उगडलें आनी ताका उलोवंक केलें सालवीर उलोवंक लागलो तो चड उलयता आनी तेच जाणा वाडलेली चेडवां deaf and dumb मोनी आनी बेरी तेंचें तोंड उगडलां आनी कान उगडला मागणें शिकोवंक जेजू सगल्यांक तुमकां तुमची मागणी आयकूंक तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराक आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराक सर वायटांतली सर सगळे तरेच्या उण्या बावटांतली सगळ्या राग किरोडांतली दुस्मानकायेंतली गुलामपणांतली तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वतरेकता तर तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुडय आनी सर वाखातांतली आमकां तूं वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुझ्या पोगीत सभेच्या भारताचे दिसगा आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोव्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे असो तुमचे भोवती असलेल्या संवसारात कोण आत येऊन मोगान सोव्याची शांती दिवया. जेजू ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तो आमच्या कारसान येऊन सदांच रावंक सोदता आमकां उपट जिवितांत तो बरूंक येता आनी आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक वावरूंक तो आमकां आदार आनी नेट घेवन येता. ताका घेवन फुडें सोदतले आमी सुभागी. सुभ्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. तुझ्या पुदाक हे भेटेंतल्यान आमचे खाण करून तुवें दिलय म्हण आनी आमकां तुज्या अदीक जिवितांत गिरान बोडान भरले म्हण आमी आनी दादोशी केले म्हण आमी तुका अर्घां दिनवासान वाखाणेन पोटखोण्य अनुदान मान दिता. हे जेवणाच्या बोडान आमी तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक हे सगळे सांत बोग चल्ले आनी तुजी खुशी केली. ते भाशेन आमी तांची देख घेवन तुज्या उतरांत जाय ती बरी बोडां उजवाडाच्या जिवितावदीची दिवंक आनी ह्या उतराच्या बोडान आमची मनां काळजां बदलून नवी करूंक नवी रोस्तां तुज्या सगळ्या देळेंनी बोल जंय जंय आमकां बेकोडी जाय थंय बेकोडी रावन कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी आनी हे सांता भक्तां भाशेन तुजें उतर वेदां तुवें आमी परगटूंक आनी तुज्या उतराक जाय ती बरी फळां दिवंक आमकां सगळे क्रिस्ती पोरचेक आदार दी. परमेश्वरा देवा हांगा आसलेल्यांचेर आमी तुजे लागीं मागतना तुजो सुभाम आशिर्वाद आमचेर वतोय गोंयचेर वतोय गोंयचे पोरचेचेर वतोय आमच्या महादेशाचेर इंडियेचेर वतोय आनी इंडियेन विचून काडलेल्या हे सगळ्या भाव भयणांनी स्वतान नितीन एकसारपणान एक सारक्यो संधी दिवन आनी प्रामाणीकपणान हे महादेशाचे राजकारभार चलोवंक सगळ्यांक एकसारपणान वागोवंक आनी सगळ्यांनी सदमानूंक की तूं आख्खो संवसार चलयता देवा मनशाक हो अधिकार दिला चलोवंक
पूण टोळो ते तो जाल्यार प्रमाणीकपणान चलो आनी जे कोण ह्या संवसारांतल्या सगळ्या देशांनी स्वतान नितीन एकसारपणान प्रमाणीकपणान चलयनात तांकां नेरा भाशेन ह्या संवसारांतल्या दर एका राज्यांतले हुमटून काड सायबा आनी पदवेक आनी पोरचेक पदवी दी आनी आमकां जेजूच्या शिसान आमकां नव्यान जल्मून दुसऱ्यांकूय नव्यान जल्मूक आदार दिवं हो समाज नवो करूंक आमी वावरूंक आमकां करपा दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली आनी मागला ते दिलेच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता आमी तुका दिनवासतान वाखाणता बापा हो आयचो दीस समोर जायतीं जाण भावल्लीं सगल्यांनी थोडो सुबेज वेळ दिला त्याग केल्या तांकां शेबरांनी आशिर्वादान तुगोत ही आमची मागणी तुवें आयकली म्हूण आमी तुजे उपकार आडयता आमी तुका दिनवासतान वाखाणता त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन मातशें बसात